हांवें पयली जानेवारी 1 तारखेक त्या दिसा सुद्दां व्हिडिओ काडून फेसबुकार घातिल्लो. परत 9 तारखेच्यान हांगा पावलो तेन्नाय कडेन हांगा 9 तारखेक हांवें परत व्हिडिओ घातलो आनी परत पीआय ट्रॅफिकाक हांवें हें धाडलें. तेन्ना म्हाका पीआय ट्रॅफिकान जाल्यार आमी बॅरिकेड्स हांगा दोन घातल्या म्हणून, फाटल्यान फुडल्यान बॅरिकेड्स घातल्या म्हणून, पूण बॅरिकेड घालून प्रश्न सुटनाशिल्लो. ती 9 तारीख आनी आज 24 तारीख, 15 दीस जाले. हो ट्रक अजून हांगा जैसे ते आसा आनी हांवें सांगिल्लें कोणी तरी आपटून मरतलो म्हणून हांगा. तेन्ना सरकाराक जाग केन्ना येता ते म्हाका जाय. लोक मरतकर एवरी टायम लोक मरपाकूच जाय तुमकां? कोणाची तरी तुमकां हांगा हें जाय पडली, कितें कुर्बानी जाय पडली तुमकां? जर काम करपाक जाय जाल्यार तुमकां कुर्बानी जाय पडली काय म्हणून आमच्या सामान्य लोकांची, हो म्हाका प्रश्न आसा. आतां जर ह्या भुरग्याचो जीव गेलो, हाका जबाबदार कोण म्हाका जाय. And if possible, I file the complaint the concern department is responsible for this negligence. सो हेका खंय तरी पीआय जबाबदार आसा काय कितें? हे सगळे गोवन पीडब्ल्यू लागता हांगा, रोड्सूय लागता, ट्रॅफिकूय लागता, पोलिसूय लागता. सगळ्यांची सगळ्यांची जबाबदारी आसा ही. जेन्ना तुमी त्या हातून काम करता, तुमी प्रत्येकाची जबाबदारी जावन आसा. रस्त्यार गाडी दिसली, तुमी पयलीं इन्फॉर्म करूंक जाय आशिल्लें. हांवें इन्फॉर्म केला तरी जर तुमकां काडपाक फावलें ना जाल्यार ही दुर्दैवी गोश्ट आसा. जेन्ना सीएम येता, पीएम येता, तुमी सगळे रस्ते क्लियर जाय आसता मरे. कित्याक तें म्हाका कळना. सगळे कडेन बंदोबस्त चोख आसता, कित्याक तो जाय आनी सामान्य मनशाची तुमकां मात सुद्दां पर्वा आसना काय, म्हाका हें विचारपाक सीएमाक. नमस्कार. आमी आयज आसात ते कुट्टी बायपासाचेर, जो फ्लायओवर म्हणटा थंय. आनी थंयच तुमी पळयता, हो फाटल्यान म्हाजो ट्रक हो ब्रेकडावन जाल्लो आसा. जवळ जवळ 1 तारखेक हो ब्रेकडावन जाल्लो ट्रक, जवळ जवळ 23 तारीख, 24 तारीख जाली, हो ट्रक हांगाच पार्कींग करून आसा ह्या बायपासाचेर. आनी आयज खंय तरी हांगासर एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक मोटरसायकल घेवन जो मोल्या वाटेन वयतालो, तेणें ह्या ट्रकाचेर फाटल्यान डेस दिवन सिरियसली तो इंजर्ड जाल्लो आसा. ताका आयडीन शिफ्ट केल्लो आसा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. हो ट्रक हांगासर 15-20 दीस उरपाचें कारण अजून पर्यंत खबर ना. पोलीस यंत्रणा आसा, पण हाजेर हो बाबा ट्रक खंय तरी हांगसरल्यान पयस काडपाचो जावं हांगसरल्यान रोडावेल्यान हालोवपाचो, हें कोणाकूच पडोन गेल्लें ना. खंय तरी आयज हो एक मोटरसायकलवालो हाजेर फाटल्यान मारून खंय तरी इंजर्ड जाता आनी तेज्या उपरांत खंय तरी आयज पोलीस पावता. तुमी पळोवपाक शकता, हांगासर बरे पैकी दोनी सायडीच्यान बॅरिकेड घालून एका सपोर्ट दिल्लो आसा की आसा हो ब्रेक डावन जावन तसोच फ्लायओवराचेर तसोच आसा. पण हो काडटलो जाल्यार बाबा पोलिसांनी कितें तरी हेजेर लक्ष घालूंक जाय आसलेलें. काय अजून पर्यंत हो दवरला की कोणे मेजर एक्सिडेंट जावपाक लागून, हें कळना. कुट्टीच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.